नियम म्हणटा आमी टेररिस्ट म्हणून आमकां म्हणना तेणी आख्खे सावड्डेचे टेररिस्ट म्हणून स्टॅम्प लायले कडेन आसा आनी आमी स्वता तेजे कार्यकर्ते आसा आमी ओपन काम केले कडेन बीजेपीचे आमकां ते टेररिस्ट म्हणपा लागले हें अशें कशें. अधिवेशनाच्या पहिल्याच दिसा कामकाज सुरू जावच्या कांयच खिणा भितर मिराबागच्या 4 आंदोलकांनी विजिटर्स गॅलरीन हातांत प्ले कार्ड्स धरून आंदोलन केल्या उपरांत तांकां पर्वरी पुलिसांनी कस्टडीन घेतिल्ले. दरम्यान आज म्हापसा डेप्युटी कलेक्टरान तांकां रिलीज केल्या उपरांत ह्या आंदोलकांनी तांची प्रवृत्ती टेररिस्टा भशेन आशिल्ल्याच्या मुखेलमंत्र्यांच्या विधानाचो निषेध करत आम्ही टेररिस्ट न्ही तर आम्ही बीजेपीचे कार्यकर्ता आशिल्ल्याचे त्या आंदोलकांनी म्हणा. पळोवया पुराय बातमी. काल आम्ही असेंब्लीत पहिले की 4 जणांना डिटेन केले पोलिसांनी मिराबागचे हांकां. सो आता तांकां रिलीज केला का कितें केला सध्या? आता रिलीज केल्ले आसा पूण खूब उशीर केला. आमी आतांच सांगला विधानसभा जी आसा ती कायदे दुरुस्त करपाक कोर्ट जो आसा हे कायदे सारखे आसा हे चेक करपाक ते विधानसभेक आमी जे 25 दीस आंदोलनाक जे मिराबागाक बशिल्ले ते 25 दिसांक सरकारान वासपूस केली ना म्हणून आमचे भाव आपा उपेंद्र सागर उमेश हे ह्या बंधाऱ्याच्या विशया खातीर असेंब्लीक गेल्ले आनी थंय तांकां सभापतीन अरेस्ट केले आनी पर्वरी पुलीस स्टेशनाक घाले आनी आतां आमकां म्हापसा कलेक्टर हेणी आमकां रिलीज केल्ले आसा. डेप्युटी कलेक्टर. हय डेप्युटी कलेक्टर. तेन्ना हो विशय जो आसा हो 3 मतदारसंघाचा हो जो बंधारो जो आसा हो बंधारो फाटली 2 वर्सां जाली हो बंधारो नाका आनी ह्या बंधाऱ्याचो सायड इफेक्ट ह्या 3 मतदारसंघाक कसो आसा हे सरकारा कडेन परतून मिराबागचे गांवची जनता हे फॉलोअप करता. पंचायती विषय मांडले, ग्रामसभेक विषय मांडले, आमदारा कडेन विषय मांडले, जो सावड्डे मतदारसंघाचो लोकप्रतिनिधी आसा तेजे कडेन विषय मांडले पूण कोणी हेजेर उपाय काडनासतना अकस्मात थंय येवन बंधाऱ्याचें काम स्टार्ट केलें आनी बंधाऱ्याचें काम स्टार्ट करतरे WRD एका डिपार्टमेंटाक गांवच्या ग्रामस्थांनी विचारलें बाबा हेजो डिटेल प्रोजेक्ट आमकां दाखय हे कितें करता तुमी. तेणी तेजेर उत्तर दिवपाक टाळाटाळ केली म्हणून आयज हो विशय असेंब्लीक पावलो. आमचें इंटेन्शन नासुल्लें असेंब्ली डिस्टर्ब करपाचें पूण नाइलाज जालो. नाइलाजान आयज आमचे मिराबागचे भाव म्हाजे मित्र असेंब्लीक पावले आनी आयज ही म्हणजे खरेंच म्हाका अभिमान दिसता ही तळमळ पळोवन सरकारान आजुनूय विचार करचो जागे जावचे आनी जो डिमांड आसा मिराबाग गांवचो तो डिमांड आयकचो. पब्लीक हियरींग घेवचें हे खातीर बेगींतल्या बेगीन मिराबाग गांवांक आनी हो विशय जो आसा बेगींतल्या बेगीन करचो. भाऊ तुम्ही सांगा म्हाका तुम्ही वयचे पडले. आमच्या बाईन सांगले कडेन आसा हो 1.5-2 वर्साचो विशय आसा. आमी तो आतां तेजेर फाटपुराव करीत आसा. जेन्ना हो स्टार्ट जावपाक येयलो तेन्नाच्या तेजो फाटपुराव करीत आसा. लास्टाक तेजे मागीर आमी WRDचे सगळी म्हायती केली हें केलें तेन्ना आमकां समजून चुकलें की हो बंधारो कसो आमकां 3 मतदारसंघाक सांगे सावर्डे आनी कुर्चडे 3 मतदारसंघाचे किनारपट्टीचे जे गांव आसात भाटां बेसां आसा देवस्थानां नजदडे आसा घरादार आसात ती कशी बुडटली बुडोवन उरतली कायम स्वरूप बुडोवन उरतली हें आमकां तेजेर म्हायती काडल्यान समजून चुकलें. तेन्ना आमी सरकारा कडेन तो आमी नाका म्हणून आमी आमच्या आमदारा फुड्यान गेले सावड्डेच्या आमदारा फुड्यान गेले इवन आमचे निलेश काब्राला फुड्यान तेज्या कानार घातले सुभाष फळदेसाय तेज्या कानार घातले WRD मिनिस्टर तेकाय बी सांगले बाबा ह्याचो ह्या बंदराचो कसो इफेक्ट जाला तुमी ते बाले नंतर कशें उदक तें हें जातलें हे डिटेल्स तांकां सांगले तेन्ना
तेणी एक फावटी WRD मिनिस्टराक खोटें आश्वासन दिलें की तसं तुमकां नाका नाका म्हणून सांगलें आनी मागीर तो 1 वर्सान परत आतां स्टार्ट केलं मागीर परत आमी ताका रिक्वेस्ट केलें तें हें कर तें करून लास्टाक काम स्टार्ट करता तें आमी मागीर बंद केलें आनी आमी तेचेर ठाम रावले ते कायदेशीर रिटर्न दिले जाल्यार आमी हें करपाना कांयच हें करना आनी दुसरें जे आमी तांकां सांगपाक सोदताले ते कोणूच आमचे लोकप्रतिनिधी येवपाक आमचे फुडें येयले कॉन्टेक्टाक येयले ना आमचो आमदार येयलो ना ना आमी सीएमा सांगलें सगळें सांगलें तिनूय मतदारसंघात आमदाराक सांगलें सीएमा सांगलें WRD मिनिस्टराक सांगलें तेणी आमचेर कानाडोळ केलो कांयच आमकां रिस्पॉन्स दिना कांयच आमचें आयकून घेतलें ना तेन्ना आमी नाइलाजान आमकां हो विधानसभेक प्रश्न घेवन पडलो आनी आमकां मागीर ती बी याद जाली सीएमान कितें म्हणलेलें तुम्ही रस्त्यान बसून चळवळ रस्त्यान मोर्चा काडली चळवळ केली उपोशण बसलें हें केलें जाल्यार तुमकां न्याय मेळपाना तो न्यायाचो जागो न्ही हें जेन्ना तेन्ना सांगलें मागीर आमकां तशें जाल्यार पटलें बरोबर आसा मागीर आमी तो न्यायाचो जागो सोदून काडलो म्हणजे ती विधानसभा सगळ्या गरिबांक न्याय निवाड करपी जागो सगळें हें करता ती विधानसभा लास्टाक मागीर आमी आमची म्हाजी सहकारी आमी सगळे वचून थंय मागीर तो हो विशय मागीर आमी थंय हे विशयाचेर मागीर थंय आमी आवाज केलो जाल्यार मागीर तेजेर आमकां सीएमान तेजेर सीएमान आमकां एक अतिरेकी म्हणून आमचेर एक लेबल मारलो आमचेर अतिरेकी म्हणून आतां हांव सांगूंक सोदतां आमी जे अतिरेकी म्हणटात जाल्यार आज गोंयभर जे आतां पळय तुमी जे सरकारान लोक हिता विरोधीचे प्रोजेक्ट आतां आनी गोंयभर तेजेर आतां चळवळ जाले कडे चिमला म्हूण हसनड म्हूण कितलेच गोंयभर आसा तुमकां बी खबर आसा आतां म्हाका सांगात हेय बी आतां टॅररिस्ट जाले आमी बी त्याचोच भाग न्ही हे चळवळीचोच आमी एक भाग आसा जाल्यार आमी टॅररिस्ट जाल्यार ऑटोमॅटीक तेय गोंयकार जे आमचे गोंयकार आतां चळवळ करतात तेय टॅररिस्ट जाले आमी अजाप जाले की बाबा कोण खरें उलयता कितें रायट उलयता काय म्हणून कित्याक तेणी आयज बरें कोणाकूच दाखयलें ना प्रेजेंटेशन आनी ते खंयची तोंडां सांगता की प्रेजेंटेशन दाखयलें म्हणून कोण 10 जाणां घेवन गेलो कोण 20 जाणां घेवन गेले ते कितें पावणी काडटाले 10 जाणां 20 जाणां घेवन आख्खी 8 गांव लागता एका बंदाऱ्या रिलेटेड आसा जाल्यार तुमी सगळ्या विश्वासान घेवन दाखोवपाक जाय आशिल्लें आं तुमी इलिगल तुमी दाखया मिनिट्स तुमचे कडेन आसा तो नोट केल्या तो ऑफिशियल कितें आसा तुमी हें केले कडेन प्रेजेंटेशन दाखयले कडेन बेस्टेज कित्याक कसलें स्टेटमेंट दिवप आमी कितें बेकार पडल्यात न्ही 25 दीस लोकां सगळे बायल भुरग्यांक सगळ्यांक घेवन जाणटे बसले कडेन आसा आमची बेस्टेज बसले कडेन आहा टायमपास म्हणून तुमी समज हें प्रेजेंटेशन दाखयल्लें पयलीं तुमी जेन्ना रिक्वेस्ट करताले तेन्ना तुमी दाखयलें जाल्यार आयज आमची पाळी येनाशिल्ली तूं येवपा विधानसभा येवपाक 25 दीस जाले आमदार खंय आशिल्लो आयज तो थंय स्टेटमेंट दिता विधानसभेक की आपण सगळ्या विश्वासान घेतला हें घेतला तें तूं थंय येवन सांग आसलो आमचे कडेन डिस्कस कर आशिल्लो एकदा तरी येयला आमदार किंवा आता तरी कॉन्टॅक्ट तुमकां काल केला अजून पर्यंत कॉन्टॅक्ट केलं ना अजून पर्यंत बाबा तुमी कित्याक येयल्ले कशें येयल्ले कितें आसता तें बसोन उलोवया कितें वयल्यान आमकां म्हणटा सीएम म्हणटा आमी टॅररिस्ट म्हणून आमकां म्हणना तेणें आख्खे सावड्डेचे जितले लोक आसात सगळ्यांक तेंके सगळ्यांक आमचे फाटल्यान कोण आसा तेंक सगळ्यांक तेणें तेजेर हें केले कडेन आसा टॅररिस्ट म्हणून स्टॅम्प लायले कडेन आसा हो सगळ्यांचो अपमान जाले कडेन आसा हो सीएमाचो जो आमी स्टेटमेंट आसा तेजो निशेध करतात काल तुमचे काही म्हाका दिसता लोकांनी थंयसर स्टेटमेंट केलें की आमी बीजेपी खातीर पावले आमी बीजेपीचे आमकां टॅररिस्ट म्हणटा म्हणून मडगांव सो हो स्टेटमेंट कसो पळयता हय सारकें आतां 3 मतदारसंघ आसा थंय आमचो सावड्डेचो आसा मतदारसंघ गणेश बाबुलो दुसरो आसा काब्राल सर आलो तिसरो आसा सुभाष फळदेसाय आलो हे 3 मतदारसंघ बीजेपीचे आसा आनी आमी स्वता तेजे कार्यकर्ते आसा आमी ओपन काम केले कडेन बीजेपीचे पूण आयज खरें थंय दिसता आमकां कार्य बीजेपीच्याकूच ते आतां टॅररिस्ट आतां आमकांच ते टॅररिस्ट म्हणपाक लागले हें अशें कशें हो सामको एक अन्याय सो दिसता आमकां खरेंच काल शॉक जाले सीएमा हो स्टेटमेंट आयकून आमी थंय काम केले कडेन बुथांनी काम केले कडेन बीजेपी म्हणून आमी ते आपयली पळय लोकां भशेन आमी केलें ना केन्ना तर तुमी आमकां आमगे समज न्याय दिवपाक शकना जाल्यार आमी कित्याक रावचें फाल्यां बीजेपी म्हणपाक आयज लज दिसपाक लागलें आमकां काल सीएम सा डायरेक्ट सामको एरेस्ट डे म्हणपाक ताका कित्याक इतली गरज आशिल्ली म्हणपाची आमी कितें गन घेवन येयल्ले थंय काय कितें बॉम्ब घेवन येयल्ले आमी फक्त आमगे जो इशू आसा तो मांडपा येयल्लो आमी कोण थंय हर्ट केला पब्लीक प्रॉपर्टी डॅमेज केल्या कांयच केलें ना तर स्पिकरान कितें म्हणूंक ना कारण ही इज हेड ऑफ द असेंब्ली सीएम म्हणटा अरेस्ट करो स्टेटमेंट कसो पळयता तुमी तेंच म्हणटा न्ही तो अरेस्ट करपाक आमी केलें कितें आमी टॅररिस्ट आमी कितें गन घेवन येयल्या कितें बॉम्ब घेवन येयल्या एसेंब्लीक आमी फक्त जे आमगेलें आशिल्लें तें पिसफुली थंय मांडपा आयिल्ले तितूंक सगल्यांक रायट आसा तुमी सपोज आमचे हांगा येयनात गांवांक जाल्यार आमकां लास्ट येवपाक पडलें आमी 25 दीस थंय बसल्या एक दीस हांव बसोन येयलें ना आमी आयज बसले काल बसले आनी आयज येयले अशें ना 25 दीस आमी रावले सगळ्यांक गव्हर्मेंट कोणी ऑथॉरिटी येतली आमकां समजयतले सांगतले एटलिस्ट डिस्कशन करतले म्हणून पूण कोणूच येयलें ना म्हणून लास्ट आमकां हो हें डिसिजन घेवपा पडलो दीपक बाबाचो सपोर्ट कितलो ह्या बाबतींत टोटल कारण कालच्यान आमी पळयता की म्हाजो सपोर्ट 2017 2000 2000 2000तल्यान हांव सदांच आसा
सावड्डे जल्माक आयलो आनी सावड्डेच मरतलो. आतां विशय कितें आहा, आमचो सपोर्ट या मिराबागचो आमकां सपोर्ट तसो न्ही हे विशय. हो विशय आसा 3 मतदारसंघाचें अस्तित्व. जुवारी रिव्हराची ही लायफलायन, आमच्या 3 मतदारसंघाची ही लायफलायन जुवारी रिव्हर. जे डिस्टन्स आसा, जे खामामळ पुरुष मारू देवस्थान, कुडचडे खामामळ, मिराबाग राखण देवाचें देवस्थान आणि गणपती विसर्जन स्थळ, त्या बरोबर तारीपांड्यार सांग्यार संगमपूर देवस्थान, हेजो सरकारान विचार केला काय? सदांच म्हणटा हिंदुत्व खतरे में है. खंय खंय न्हिदल्या? अरे ह्या देवस्थानाचा विचार करा, हे आमचे राखणदेव हेंचेर विचार करा. ही परंपरा जी आसा, ह्यो इतिहास आसा, हे तुमकां समज खबर ना, त्या जाग्यार येवन पळया. WRD ऑफिसर धाडा न्हिदल्या जाल्यार, हे सगळ्यांक खबर आसा. पूण तांकां दिसता पयशे, हेची फाटल्यान पर्संटेज. ही पर्संटेज कितली मेळटली आनी कितली हांकां मेळटली, ह्या विशयाचेर हे जो आमकां आंदोलन करपाक सरकारान भाग पडिल्लो आसा, म्हणजे आमकां मुद्दाम म्हणून आंदोलन करपाक लायता आनी मुद्दाम म्हणून कायदो हाती घेवपाक लायता. हांव अजुनूय सांगता, अंत पळोवं नाका. खरेंच हे मिराबाग गांवच्या महिलांनी, मिराबाग गांवच्या जाणकारांनी, तरणाटे भुरग्यांनी एक क्रांती घडिल्ली आसा. हे 3 मतदारसंघाची जुवारी रिव्हराची ही लायफलायन आमच्या सगळ्यांची जिवनाची, ती वाचोवपा खातीर आयज हे फुडें सरलेले आसा. अंत पळोवं नाका आनी आमकां परतून कायदो हाती घेवपाक लावनाका. हे फुडें प्रकरण हे फुडें खूब गंभीर जातलें आनी गंभीर रूप जातलें. मागीर आमकां देशद्रोही म्हणनाका परतून. तेन्ना आपान सांगला, उपेंद्रान सांगला, सागर खरेंच एक हुशार व्यक्तिमत. हांव पळयता सागरा बरोबर आतां फाटले 25 दीस हांव भोंवता, बाकीच्या पयलींच्यान म्हाजो फ्रेंड. पूण हुशार व्यक्तिमत, शांत स्वभावाचो, पूण जे विचार आसा लोकांच्या हिता खातीर जे विचार आसा तेच करतलो. उमेश बाब तसो खरेंच लास्ट एकूच दिता. काल तुमकां डिटेन केलें, सो तुमी आतां हेच्या फुडें भिवन फाटी बी रावतले? ना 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 ना, फाटीं रावपाना. जो पर्यंत आमकां रिटर्न स्क्रॅप लेटर मेळना, ते पर्यंत आमी कोण फाटीं सरची ना आनी हे आमच्या धरणां त्यो पर्यंत चालूच उरतले. आतां तुमकां खंयच्या एरिया पर्यंत भोंवपाक अलाउड ना सांगला सध्या तुमकां? आतां आमकां जी पर्वरी पुलीस स्टेशन आसा आनी या 500 मीटर तितले मेळ्ळ्यार आमकां जो पर्यंत एसएमबली चालू आसा तो पर्यंत. आनी आतांय लोक तुमचे खंय मडगांवचे आतां बाकीचे? आता आमच्या मिराबाग आमचे बसले कडेन आंदोलन आयज आमचो 26वा दीस. आमचे सगळे थंय महिला सगळे बसले कडेन आसा. आता तुमी थिंगा वयतले? हय, आमी थंय वयतले, जॉईन जातले. थँक्यू.